मानता तोशेंस उलोय 8 ऑक्टोबर 2021 बावाटाची पोरगोटनी हाँ पोरगोट करता की देवाचे सोपण मजा जीवितान सारके जाला हे कोणी मुनीस निराशीपणान वो कसलीच परिस्थिती आयल्यार पासून बोंद जावचे ना मुझे लागी सगळ्या प्रश्नाचे समाधान असा ताच्या बरोयलेल्या उतराचेर सारकी मुनशा आनी बरो वेळ सदांच मजा बरोबर आसा हांव घडून हाडटा म्हजो देवीक फुडार ही म्हजी परगटणी देवीक भलायकेची उचांनी जेजू क्रिस्ता सवे सोर्गीच्या राज्यान हांव सगळ्या आत्मीक वरदानांनी आशिर्वादीक आसा आनी हांव म्हजे दायज क्रिस्ता उदेशी म्हज्या ताब्यांत घेता म्हजी भलायकी ताकद आनी गिरेस्तकाय खात्री आसा जेजूच्या नांवान क्रिस्त म्हज्या आत्म्याच्या एकवटांत आसा तर खंयच्याच दिसा घडये हांव दुवें जावपाक नाकारता देवाच्या उतरां वरवीं हांव सदांच घोटायेन आसा आमेन हांव जें उचारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान भरलां हांव बलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनीर रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिराये पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव कोत्ता तें फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजें मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचारता म्हजे काळीज बरे गोटायेन चलता म्हजे लंग्स बरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियास सारके चुकयनासतना आपलो वावर कोत्तात म्हज्या रक्ताच्या दर एका थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी थीर गोट आसात म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रसरशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या म्हजे रोलेर खूब केस आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार गोट उरूं आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रक्तातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणांत आसतात आनी आपले काम सारके करतात
म्हजे जिरवणेचे सांडे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे करतात। तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात। भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रचला। आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। देव पवित्रात्मो म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो। शालोम।